गजाल जी सामान्य लोकांक जाचो त्रास जावपाची शक्यता खूब आसा ती म्हणजे आमकां खबर आसा की बर्थ आनी डेथ हे विशय म्युनिसिपालिटीच्या अखत्यारीन येतात, नोंद करप आसता आनी ती सर्टिफिकेट थंयच्या म्युनिसिपालिटींतल्यान घेवप आसता. ही सर्टिफिकेट घेवपाचो जो कॉस्ट आसा हो अचानक म्युनिसिपालिटीन वाडोवन 50 रुपये केले आनी ह्या दोन्ही सर्टिफिकेटी कशा प्रकारे केलो, ज्यो आमी अंडर RTI मागतात 30 दिसां भितर दितले जाल्यार 2 रुपया, अर्जंट जाय जाल्यार 50 रुपया. अशा प्रकारचे काही एक विचित्र गोष्ट ताणी तातूंत भितर करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. जेन्ना तुमी म्हणटात की 30 दिसां भितर 2 रुपयान दितले आनी तुका अर्जंट जाय जाल्यार मात 50 रुपया दितले, हाजो अर्थ जी रेग्युलर पद्दतीन तुमी अर्जंटली दिवपाक जाय, जे काम हांवें फाल्यां समजा जर एप्लिकेशन दिलें की म्हाका म्हजी अमक्याची बर्थ सर्टिफिकेट जाय, तुज्यान जाय जाल्यार 2 दिसान दिवंक मेळटा, पूण 2 दिसांनी दिना जाल्यार म्हाका 50 रुपया चार्ज करूंक मेळटा म्हणून हांव ती डिले करता, असो ताजो अर्थ काय कितें? म्हणजे जी गोष्ट नॅचरल पद्दतीन दिवन लोकांक 2 रुपयां भितर मेळूंक शकताली ती मुद्दम ताजो डिले करप, कित्याक दिवपाचें तुमकां फ्रिडम 30 दिसां पर्यंतचें आसा. सो तशे फ्रिडमाचो तुमी गैरफायदो घेतात आनी बेगीन जाय जाल्यार 50 रुपया फारीक करप. अशें करून लोकांक तुमी जे फसोवपाचो हातूंत भितर प्रयत्न करतात, ह्या गोष्टीचो सगळ्यांत पयलीं म्हणजे आमी निशेध करतात. बर्थ आनी डेथ हे लोकांक गरज आसता म्हणून लोक ह्यो सर्टिफिकेटी घेतात. लोकांच्या गरजेचो अशा प्रकारे गैरफायदो घेवप ही अत्यंत चुकीची गजाल आसा आनी ताका लागून जाता तितले बेगीन ताबडतोब हो निर्णय, आतां काय कावन्सील ना पूण चीफ ऑफिसरा कडेन आमी मागतात की तांणी हो निर्णय जो आसा हो निर्णय फाटीं घेवचो. ह्या निर्णय